शिक्षण कायद्यातले नो डिटेन्शन पॉलिसीक लागून भुरगे शिक्षण शत्रू जाल्यात. ह्या शिक्षणीक संकटाचेर सरकारान आता दुसरो उपाय काढला. परीक्षेक सापूच बाबत परफॉर्मन्स आशिल्ल्या भुरग्यांक रेमेडियल वर्क घेतले. भुरग्यांच्या परफॉर्मन्साचेर टिचरींचे रिपोर्ट कार्ड तयार जातले. भुरग्यांक पास करप आठवी पर्यंत कोणाक तरी आयडिया आयली कपिल सिब्बलात भुरगे ऑटोमॅटिक पास आठवी पर्यंत पेपरूच बरयनात म्हाका अनेक टिचरांनी सांगला. आतां आमी इंट्रोड्यूस करता परिक्षा फेल करचे ना भुरग्यांक रेमेडियलाक बसयतले. पण त्या बरोबर भुरग्यांचो जो रिपोर्ट असा पळय तिसरी म्हाका दिसता पांचवी आणि आठवी कितें तरी ठरतांचे ह्या मदल्या स म्हयन्यांक केन्ना तरी जातली परिक्षा. पण त्या भुरग्याचो रिपोर्ट आहा तो भुरगो पास जाता काय फेल जाता हाज्या पेक्षा त्या रिपोर्टा वयल्यान टिचर पास जाता काय ना ही चिंता करपाची गरज आहा. ना ती करतले टिचरांचे अपग्रेडेशन तांकां ट्रेनींग करचें पडटलें. हो सगळो क्वॉलिटी एज्युकेशन हो आतां विशय आसूंक जाय. बाकीचे विशय कोण तूं डायवर्ट करपाक सोदता शाळा खूब जाल्यो. प्लास्टीक पोतयो वापरपाच्यो बंद करात म्हूण उलोय परिकारान मारलो. प्लास्टीक पोतयो सोडा संवय करा. आतां पासून जुलय पासून प्लास्टीक पोती जर कोण विकता आसतना घेता आसतना मेळ्ळो जाल्यार बॉल्साक बरो खार पडटलो आनी कडक पडटलो. म्हणजे 5,000 रुपया पर्यंत सुद्दां खार पडूंक शकता. त्यामुळे सुरवातीक एखादे कमी आसत पहिले स म्हयने पण प्लास्टीक पोती म्हारग पडूंक शकता हे लक्षात धरा. आतांपासूनच संवय करा. पयलीं आवय बापूय म्हजो आजी पोती घेवन वतालो बाजारांत. आवय म्हणजे नुस्त्याक वता आसतना तिची नुस्त्याची पोती वेगळी आशिल्ली भाज्याची पोती वेगळी आशिल्ली ते बरोबर घेवन वताली. आतांय व्हरपाक कितें जाल्या. गोंयांत मंगळारा 30 मायाक मनयलो तो 30वो घटकराज्य दीस. दीस इज टुडे इज 30th May वीच इज 30th एनिवर्सरी ऑफ गोवा बिकमिंग स्टेट. So on this day I remember contribution of all those who ensured that in opinion poll Goa remains independent. It incidentally happens to be 50th year of opinion poll also. I remember them, their contribution. Wish all the Goans best independence statehood day and only expect that they will cooperate with the government to take Goa forward. आज पहिली म्हणजे तुमका सगळ्यांक 30व्या गोवा स्टेटहूड दिन म्हणजे गोवा राज्य दिनाचे सगळ्यांक परवी गोंय राज्यात राज्य जाऊन 30 वर्षा झाली. 1987 गोंय हे एक राज्य म्हणून घोषित झाले आणि आज आम्ही 30 वर्षा पुराय करता. 30 मेक आमची EDCची बिल्डिंगही उक्तावण जाल्लें. म्हणजे आमची जी आमची भव्य बिल्डींग आसा हांगा ती बी 30 May 87 88 ह्याच दिसा ताजे उक्तावण जाल्लें. म्हाका दिसता हो आयचो दीस एक महत्वाचो दीस EDCक लागून आनी डेफिनेटली गोंय राज्याक. प्रुडंटा खातीर व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.